नागाच्या कडल्यान त्या हावसा सकयल फुडें जो रस्तो वयता नानोड्या एक मेजर ॲक्सिडंट जाला. ॲक्सिडंट कसो आसलो ती बस म्हणजे म्हापशाच्यान दोडा मार्गार वताली आनी ऑपोजीट सायडीक एक थार येताली गाडी येताली. पण तो ॲक्सिडंट इतलो सिवियर आसलो की ते थार एकदम अशें रोटेट जाला, ताचो टायर फुटून गेला आनी कांयच ना म्हटल्यार अरावंड 14 लोकांक तुका इंजर्ड जाला. फॉर्च्युनेटली म्हणजे खूब लोकांक मायनर इंजरी जाल्या. एकटाच पेशंट आहा ताका मातशें रीब फ्रॅक्चर आसा क्वेरी डॉक्टर सांगतालो, ताका आमी रिफर केला. बाकीच्यांक एक दोगांक हांगा एडमीट केला. खुबश्या जाणांक CLW आसा आनी ब्लंट ट्रॉमा आसा. म्हणजे हांव आनी खंय तरी गांवांत आशिल्लो. हांव एक स्पॉटाचेर एक 10 मिनटांनी पावलो. म्हणजे आमची पुलीस पोस्ट सगळे आशिल्ले, प्रॉपर पंचनामोय केला. तर लोकांची एक डिमांड आशिल्लो की ड्रायव्हर आसा देखीक तो अंडर इन्फ्लुएन्स ऑफ अल्कोहॉल. सो हांव सांगलो प्रॉपर पंचनामा करून ताचो जो अल्कोहॉल लेवल आसा तो वीक ब्लड आनी सगळो तो चॅक करा आनी प्रॉपर जेश्टी जाता. म्हणजे लोकांक इतलेंच सांगता रस्त्याचेर खास करून स्पेशली खंय लोकांची जेन्ना हांव थंय आसली तेन्ना कंप्लेन कितें आसली बुधवार शेनवार आयतार त्या साठी आमचे कशें आसा खुबशे लोक दोडा मार्ग वतात किंवा फार्मांनी वतात आनी अशें सांजचे येतात, मातशी स्पीड घेतात. सिन्सियर लोकांक सगळ्या ड्रायव्हरांक की सावकाश चल्यात, सगळ्यांचे हेल्थ इम्पॉर्टंट आसा. लकीली ही बस आसली म्हणून बरी जाली. जर आनी जी ती म्हाका दिसता त्या थाराची जी स्पीड इतली आसली, दुसरे जर गाडयेक सादें लागत जाल्यार ऑन द स्पॉट कितें जातलें आसता. फॉर्च्युनेटली सगळे आमचे लोक म्हणजे सारके आसा. हांव थंय स्पॉटाचेर आसलो, हांगा CSCन येवन पळयली, आमची XO आयली, आमची सगळी CSP हांगा आयली म्हणून बरें आसा. पण इतलीच रिक्वेस्ट करता की चलयतना सावकाश करा आनी आमी हें करुया म्हणजे पळोवया, म्हणजे इन्वेस्टिगेट करुया आनी पळोवया कितें येता. थारचो ड्रायव्हर न्ही होता थारचो ड्रायव्हर तो हे मातसो वयल्यान भितर थार आहे